खड़ा किया था। वे बहुत ही बुद्धिमान, बहादुर और दयालु शासक थे। शिवाजी बहुमुखी बहुत अच्छे शासक थे। उन्होंने भारत के निर्माण के लिए बहुत से कार्य किए। वे एक महान देशभक्त भी थे जो भारत माता के लिए अपनी जान भी न्यौछावर करने को तैयार थे। शिवाजी ने हमेशा अपने धर्म की जिस तरह से उपासना की, उसी तरह से उन्हीं सभी धर्मों का भी आधार किया। शिवाजी जयंती, the birth anniversary of Shivaji Maharaj, a great ruler of Maratha, known as a creator of Maratha nation. His birthday is celebrated on Feb 19 to celebrate on a large scale. His parents has named his as Shivaji as a remembrance of goddess Shiva. To honor this Maharaj, it is celebrated on a grand scale every year. Shivaji was also known as a secular ruler, and he had a sizable number of Muslims in his army. He wanted to overthrow the Mughal rule in order to create a Maratha empire and not a Hindu empire. The history is incomplete without the history of Shivaji. He has been a source of inspiration and pride for the past generation and will continue to inspire the future generation as well. हांव एकूच सांगूं सोदता की एक अभिमानाची गोष्ट की आयज हो कार्यक्रम जालो. सगळ्यांक इच्छा आसली की शिवाजी महाराजाचो पुतलो, एक बऱ्यापैकी व्हडलो पुतलो आमच्या ह्या वाळपयच्या परिसरान आसचो. आनी आयज सगळे कमिटीच्या लोकांनी सगळ्यांनी एकत्र येवन बऱ्यापैकी काम करून हे आयज आमकां दिसून कार्यक्रम आमचो हो घडून हाडलो. जे सत्तरीच्या लोकांच्या मनान आशिल्ले, वाळपयचे जनतेच्या मनान आशिल्ले की ह्या तरेचो पुतलो हांगा आसचो. आमी हे बी केल्लें आसा की कमिटी बरोबर, जनते बरोबर भुरग्यांची उपस्थिती हांगा गरजेची आहा. कित्याक भुरग्यांक कळोंक जाय की छत्रपती शिवाजी महाराजाचे कितें व्हॅल्यूज आशिल्ल्यो, ते कशे आसले, व्यक्ती कशी आसली, व्यक्तिमत्व कशें आसलें. तो राजा म्हटल्यार बेश्टे छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणून आमी नांवार आमी शब्द घेता, पूण तेजें कितें म्हत्व आसलें, ह्या देशान आमी ताका कित्याक मानता. आयज हांव ट्विटराचेर पळयतालो, प्रधानमंत्री पासून सगळ्या लोकांनी आयज छत्रपती शिवाजी महाराजाचो ट्वीट केल्लो आसा. तेजे बद्दल तेजे विचार एक मनीस जेणी कोणी उल्लेख करूंक ना ट्विटराच्या माध्यमांतल्यान काय फेसबुकाच्या माध्यमांतल्यान की तेंचे विचार, तेंचे बद्दल तेंची भावना कशी आहा. आनी आयज आमच्या भुरग्यांक त्या भुरग्यांक सांगपाची गरज आहा. आमी जे कितें करतले ते करतलेच, त्याच बरोबर आमचो प्रयत्न आसूंक जाय की छत्रपती शिवाजी महाराजाचे जे कितें मनान आशिल्ले, जे कितें ते प्रजे खातीर करतले, जे लोकां खातीर करतले, त्या तरेचे विचार घेवन एकत्र लोकांक हाडून, सगळे समाजाच्या लोकांक एकत्र हाडून फुडें व्हरपाचो पावलां तेणी घेतलेली. आमचे वक्ते सांगतले, कित्याक वक्ते एक वेगळे तरेन सांगतले, वेगळे तरेन तेंचे विचार ते मांडटले, पूण त्याच बरोबर म्हाजी एकूच स्वप्न आहा की आमी सत्तरी एक दवरूंक जाय. सत्तरीची एक ही म्हत्वाची गोष्ट असले जेन्ना बरें कार्य जाता तेन्ना सगळ्या लोकांनी एकत्र येवन ह्या तरेचे कार्य करपाची गरज आहा. आनी तशेंच जाल्लें आसा आनी तशेंच केल्लें आसा. आयज सगळे समाजाचे लोक आयज कमिटीन आहा. म्युनिसिपॅलिटीन ठराव घेतलो की दर वर्सा शिव जयंती एक वेगळ्या तरेन आमी हांगा साजरो करपाचो प्रयत्न करतलो. ऑफिशियली आमी साजरो करतले. कमिटी काडल्या 3 वर्सां खातीर आनी आमी सगळे बऱ्यापैकी काम करून ह्या शिव जयंतीचे माध्यमांतल्यान फक्त आयजच्या दिसा मर्यादीत न रावता हे कमिटी आनी वेगवेगळे काम, भुरग्यांचे फेलिसिटेशन आनी तरेतरेचे गोश्ट फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो. म्हाका खूब खुशी जाता सांगपाक की हे जे सगळे मेंटेनन्स जे आहा हे म्युनिसिपॅलिटी करतली. हांगा ब्युटिफिकेशनाचो प्रकल्प आमी घेतलेलो आसा. गार्डन डेव्हलप करपाचो प्रपोजल DMA कडेन आहा. ते बेगीन पास करून ते सगळे जुने बिल्डिंगां मोडून कुशीक दुकानां बी येतली, पूण एक वेगळे तरेचे वातावरण एंड मेंटेनन्स हांगा करपाचो आमचो म्युनिसिपॅलिटीची जबाबदारी आसतली आनी म्युनिसिपॅलिटी तें करतले. आमकां वेगळे तरेचे विचारधारा घेवन फुडें वचूंक जाय. वेगळे तरेचे बरे विचार लोकां मदीं येवंक जाय. छत्रपती महाराजाचे जे कितें
वेगवेगळे गुण आसले ते भुरग्यां मदीं पसरपाचो आमचे प्रयत्न आसूंक जाय. तांकां कळोंक जाय की आमी कित्याक हो सण साजरो करतात. आयज शिव जयंती म्हणजे कितें? आयज शिव जयंती म्हणजे फक्त राजकारणाचो मुद्दो न्हू, पूण त्याच बरोबर त्या इतल्या व्हडल्या राजाचो जे कितें बरे विचार आसले, जे कितें तेजे वेगवेगळे आमी ल्हानपणाच्यान म्हाजी आजी आमी रातचे बसतना सांगताली गोश्ट्यो. छत्रपती शिवाजी महाराजाचे कितलेय पुस्तकां आसली आनी एक आमकां रोज स्टोरी सांगताली की आमी सगळे आमचे कजन्स जेन्ना बसताले की एक आमकां सांगा. आनी ह्याच तरेन आमी आमच्या भुरग्यांच्या मनान ह्या तरेचे विचार पेरपाची गरज आसा.